गोंयच्यो काणकोण हाचो वाठार हो सदांच साहित्यिकांनी आनी खास करून म्हणजे नाट्य कलाकार त्याचबरोबर संगीताच्या मळाचेर आपली नामना व्यक्त केल्ली आणि त्याच प्रमाणे आपलो फोकलोर जो आसा ज्या फोकलोराक लागून काणकोण आज फामाद आसा अशा कलाकारांक लागून हें रवींद्र भवन जावन आसा. आणि म्हणूनच कला आणि सांस्कृतिक खातें गेली कित्येक वर्ष जाली ह्याच कलाकारांक उर्बा दिवपा खातीर आमी ग्रामीण भागातल्या कलाकारांक एक थोडेसो आधार करतात. आणि आधार केले नंतर जो जन्मताच खंयचो एक कलाकार अशे तरेच्या व्यासपीठाचेर आपली कला सादर करपाक शकपाना, ज्या वेळाचेर त्यांच्या भागान आमी अशे तरेचे स्टेजी माची आमी उबारतले, तांकां आमी संधी प्राप्त करून दितले, त्या वेळाचेरूच ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी आमी करपाक शकतले. जो आजचो जो युवा दमाचो कलाकार जो आसा मागीर तो खंयच्याय क्षेत्रान आसूं तो आपले स्वताचे व्यक्तिमत्व तातूंतल्यान घडयता, ताका एक वेगळो मार्ग ताका स्वताचे करियर घडोवपा खातीर मेळटा. आणि म्हाका दिसता आज खूब आमचे तरणाटे जे आसात ते नशीबवान जावन आसात की अशी तरेची मंदिरां आज त्यांचे सेवे खातीर आयिल्ली आसात. कलाकार जर घडटलो जाल्यार तितले ताका तप वयचे पडटात आनी तितले परिश्रम घेवचे पडटात, ताणी तितली तपश्चर्या करची पडटा. त्याच प्रमाणे लिडर जर घडटलो जाल्यार ताजे खातीर फॉलोवर आसप हे तितलेंच महत्वाची गजाल आसा. लिडर अड्ड्यार छातयेचेर हात मारून सांगपाक शकना ह्या हांव समाजाचो लिडर जावन आसात किंवा ह्या भौसाचो पण लिडर जावन आसात. भौसान जर स्विकारलो जाल्यारूच म्हाका दिसता आज तो लिडर जावपाक शकता. आणि म्हणूनच हांव इतलें म्हणटलो की लिडरांनी डिलर जावचे न्ही, ते वेवसायीक दृष्टिकोनांतल्यान जावन डिलर जावचे इतलेंच हांव सगळ्यांक सांगपाक सोदतां. आणि त्याच दृष्टिकोनांतल्यान आज मुखार वता आसतना प्रत्येक कलाकार जो आसा तो कलाकार एक दुसऱ्यांचे पांय धरता. कोणी कलाकारांचे पांय ओडचे न्ही, पांय ओडलेल्या मनशाचेर म्हाका दिसता तोच पांय जो आसा तो ताच्या तकलेर पडटा आनी म्हाका दिसता तो दाबतलो. पांय जर आमकां जर मुखार वचपाक जाय हो कबड्डीचो खेळ न्ही, कबड्डीच्या खेळान कबड्डीच्या खेळान पांय धरतात आणि केन्ना पांय धरून ओडटात, पण फिनिश लायनीन तोच पावता ज्याचे भितर तकली आणि ताकद आणि सगळ्यांक घेवन मुखार वता, तोच मुखार वतलो. हांव खेळ आणि कला ह्या दोन्ही क्षेत्रां कडेन वता आसतना हांव इतलेंच म्हणटलो की आजचे रवींद्र भवन हे काणकोणकाराक आमी लोकार्पण करतात. जे साराबाईन जे आज मागणी केल्ली आसा ताजेर आमचो गोंयचो मुख्यमंत्री उलयतलोच, पूण जे काणकोण म्युनिसिपल कावन्सिलान जो निर्णय घेतिल्लो आसा तो आमच्या खातीर सुद्दां खूप मोलाचो आसा. त्या तरेन म्हणजे सरकार पैसे खर्च करता आसत, सरकार पैसे सकारात्मक दृष्टिकोन जे आसा न्ही काणकोणकारांक दवरलो जाय जाल्यार म्हाका दिसता की जे आमी जे विजन घेवन ते फुडें वता म्हणजे इन्फ्रास्ट्रक्चरच्या बाबतींत आनी ज्यो गोश्टी आमकां अपेक्षीत आसा त्यो गजाली संदर्भांत की सरकारचो जो हातभार आसा, सरकाराचो सकारात्मक दृश्टिकोन आसा, निश्चितपणे 2030 नंतर आमी काणकोण वेगळ्या दिशेन आमी पळोवंक शकतले, करूंक शकतले हाचो पुराय विशय आसा. मडगांव रवींद्र भवन जालें, वास्को रवींद्र भवन जालें, सांखळी रवींद्र भवन जालें, अशें फोंड्याक जालें. आनी काणकोण हो अत्यंत दुर्गम भाग जो आसा आनी त्या भागांत आमचें कला भवन आसपाक जाय, आमचें रवींद्र भवन आसपाक जाय अशी संकल्पना पयले फावट आमी निवडून आयले. मान्य आमचे मुख्यमंत्री त्या वेळाचे मधुरभाई तांणी सांगलें आनी ताचे कडेन 2 तांणी संकल्पना घेतली की ही संकल्पना म्हणजे खंयच्याय विकास जर जातलो जायत न्ही 2 टोकां, एक पेडणे आनी एक काणकोण ह्या दोनूय टोकांचो समान विकास जावपाक जाय. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान तांणी पयली प्रायोरिटी जी तांणी काणकोण दिल्ली आमकां. आनी त्यामुळेच ह्या कला भवनाचो विचार आमी त्या वेळाचेर केलो आनी नुकतेच आमी त्या वेळाचेर सुरवात करपाचो प्रयत्न दोन फावंडेशन घाई गडबडीत म्हळ्यार कशें जावपाक जाय हातूंतल्यान आमी 2013 घातिल्लें. त्या 13 म्हज्या बड्डेच्या निमित्तान आमी सगळ्यांनी आनी ते म्हणजे त्याच वेळाचेर नवीन कायदो म्हणजे लँड एक्विजिशन आमी हाज्या पेक्षा चड जमीन जाय आशिल्ली आमकां, जवळ 12,000 आमकां लँड जाय आशिल्ली. पण त्यानंतर त्या सगळ्या कचाट्या मध्ये ते साधारणशी 2 वर्सां गेली की विषय रिजॉल्व कसोच जायना. आनी त्या म्हणजे पयलो डिझायन केल्लो तोय आमकां केलो, 2दां डिझायन करचो पडलो आमकां. आनी त्यानंतर म्हणजे JSIDC जे अधिकारी त्या वेळाचे आणि बाकी सगळ्यांनी मधुरभाई बाकी सगळ्यांनी विचार केलो
की एकदांचे आसात त्या जमनी भितर अंडरग्रावंड आमी पार्किंग बाकी ह्या सगळ्या वेवस्थेची विचार करून की ते रवींद्र भवन जावचें आनी हो विचार आमी म्हाका दिसता 2017 जे आसा न्ही म्हणजे डिसेंबराच्या कालखंडात आमी ताचें फावंडेशन स्टोन घातलो आनी नंतरच्या कालखंडामध्ये कोरोना ह्या सगळ्या गजाली भितर होय प्रोजेक्ट आडखलो आनी तब्बल 7 वर्सांनी हो प्रोजेक्ट आज कंप्लीट जाता आनी ताचो गर्व आमकां सगळ्यांक आसा. एक सुंदर असो प्रोजेक्ट आज सगळ्यांत मोठी जे चॅलेंज आमचे समोर आसा हें रवींद्र भवनाचो म्हणजे अजून तो सीएम सुद्दां म्हणटालो म्हणजे आज बऱ्याच कडेन ते टेन्शन आमकां आसा गोंयभर आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर उबी करता पण त्यानंतर शेवटी बऱ्याच कडेन ते पांढरे हत्ती जाता की ते वापरपा खातीर जे त्या तरेचे जी जबाबदारी लोकांनी घेवपाक जाय ती घेतली वचना. तो तर हांव तुमकां आश्वासन दिता खंयच्याय परिस्थितीन ह्या काणकोणच्या रवींद्र भवनाचे मेंटेनन्स आनी सगळे जबाबदारी आमी काणकोणकार घेतले सरकारची मदत करा पूण आमी घेतले कारण हे आमचें एक हार्ट आसा त्यामुळे खंयच्याच प्रकारची ह्या रवींद्र भवनाच्या बाबतींत कमतरता आमी तुमकां दाखोवन दिवची ना ती जबाबदारी आमी घेता. रवींद्र भवन लोकार्पण करता आसतना हांव 2-3 गजाली मुद्दामून मेन्शन करता. बाय सारा नायक गांवकर ह्या कावन्सिलांत आनी काणकोणकारांनी आमकां जी रिक्वेस्ट केल्या की बाब संजय बांदेकर माजी मंत्री माजी आमदार हांच्यांनी ही जागा ऑक्युपाय केल्ली तांचें नांव दिवपाक जाय अशी तांची आस्त आसा. आज हांव घोशीत करता की हो सभागृह जो आसा ह्या सभागृहाक संजय बांदेकर हांचें आमी नांव घोशीत करता. इतकेंच न्हय तर ह्या सभागृहात तांचें तैलचित्र जें आसा तें म्हज्या उजव्या सायडींतल्यान तें तैलचित्र लायलें वयतलें जेणे करून सभागृहात बसपी प्रत्येक मनशाक हे प्रत्येक फावटी संजय बांदेकर हे दिसचे जेणे करून तांच्यांनी ही जमीन एक्वायर केल्ली तांचें योगदान हे काणकोणच्या विकासात आसा हे सगळी याद दवरचें. आनी हे सगळें सांगता आसतना आनी एक गजाल हांव मुद्दामून आज घोशीत करता. गोंयची धूव लता मंगेशकर हांचें देहांत जालें आनी ताच्या उपरांत तांच्या नांवांत एकूय बी कला अंगण नाशिल्लें. गोंयकारांक दिसता की वेगवेगळ्या महाराष्ट्रांत आसतले देशभर आसतले लता मंगेशकरांच्या नांवांत वेगवेगळी कला मंदिरां जातात वेगवेगळी आनी हांवें त्याच खातीर तुमचे मानाधीक सभापती बाब रमेश तवडकर हांकां विचारलें आनी निश्चितूच आमी सरकारांत ऑलरेडी डिसिजन पयलीं घेतलेलें की ह्या रवींद्र भवनाक आमी लता मंगेशकर कला अंगण हें नांव घोशीत करतात हाचेंय तुमी सांगता. काणकोणकारांच्या मदीं लता मंगेशकरा सारके अशेच कलाकार निर्माण जावचे संजय बांदेकारा सारके अशेच सोशल वर्कर आनी कलाकार ह्या दोनूय हातूंतल्यान तयार जावचे होच सरकाराचो ध्येय आसा होच सरकाराचो उद्देश आसा. बऱ्योच ताळयो मारात. ह्या प्रोजेक्टाची कॉस्ट 55 कोटी रुपया लागल्या. 55 कोटी रुपया. आज सरकार आमी म्हणटा की एखाद्या इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर फक्त मोडिना आमी हांगासर कलाकार तयार जावचे कलाकार निर्माण जावचे जिवंत कला उरची हाज्या खातीर आमी हे पयशे स्पेंड करता हो सरकाराचो ध्येय आनी उद्दिश्ट आसा. आनी म्हणून म्हटलां आमी एखादें स्ट्रक्चर बांदप खूब सोंपें बट त्या स्ट्रक्चराक जीव घालप हो खूब कठीण आसता आनी तोच जीव घालपा खातीर हाजो उपयोग कसो करतले. हाजो उपयोग जो आसा हो फक्त म्हणजे नाटक आनी तियात्र करपा खातीर न्ही. हाजो उपयोग म्हणजे माणकुल्या भुरग्यां खातीरय जावचो. हाजो उपयोग करियर घडोवपी ओरियंटेशन वर्कशॉप जावपाकूय जावचो. हाजो उपयोग इनोव्हेशन आनी स्टार्टअप ज्याच्या बाबतीत जे घडटले ते काणकोण आनी पुराय परिसरांतले तेय भुरगे हांगासर येवचे. हाजो उपयोग रिसर्च हाज्या खातीरय जावचो. फक्त तियात्र केले आनी नाटक केले म्हणूनच पयशे भरतले अशें न्ही. हाजो उपयोग हो प्रत्येक भुरग्याक काणकोण आनी पुराय परिसरांतल्या भुरग्याक जावप हें गरजेचें आसा. आनी म्हाका दिसता की तुमी खऱ्या अर्थात हाजो उपयोग अशा पद्दतीन करतले हाजोय हांव खात्री बाळगिता. म्हाका खात्री आसा की ह्या पद्दतीचो व्हिजन दवरून सगळ्यांक हे कला वेगवेगळ्या क्षेत्रांतल्या सगळ्या लोकांक घेवन तुमी हाजो विकास जो आसा काणकोणांतलो विकास अशा पद्दतीन